येवकार सगळ्या गोंयकारांक आनी आमी आज आसा कुडचडे रवींद्र भवना कडेन आनी सगळ्यांक खबर आसा की काही दिसांनी चंदेरी फेस्टिवल जो फेमस असो फेस्टिवल आसा कुडचडेचो तो स्टार्ट जावपाचो आसा. सो आमी आज त्या प्रेस कॉन्फरन्साक वयतात आनी निलेश काब्राल कितें म्हणटात ते पळोवया. सगळ्यांक नमस्कार. आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो उद्देश म्हणल्यार दयानंद कला केंद्र कुडचडे हो जी संस्था साबार वर्सां कार्यक्रम करता आनी कार्यक्रम करता तेन्ना ह्या वर्सा चंदेरी फेस्टिवल जो फूड फेस्टिवल एलॉंग विथ कल्चरल फेस्टिवल जो 28 तारखेच्या 11 तारीख पासून चलतलो. ह्या फेस्टिवलाचे उद्देशा भितर जे कुडचड्या मतदारसंघात आनी सरावंडींग एरिया जे सावड्डे जावं मागीर सांगळे जावं केपें जावं आनी बाकीचे एरिया एंटरटेनमेंट हब जो आसा हो 28 तारखेचो 11 तारखेक चालू जातलो. तितून विविध प्रोग्राम आसतले आनी हे प्रोग्राम आमचे म्हणून ते ह्या वर्साचो आमचो प्रोग्राम कॉर्डिनेटर बंटी बाब बुरलकर तशेंच नवीन बाब खांडेकर सुभाष बाब नायक तशेंच आमचो केशव बाब आनी बाकीचे मेंबर सगळे कॉर्डिनेट करतले. हो विशय जो आसा की आमचे भितर जो सांजचो 6:30 प्रोग्राम चालू जाता रातचो 10 पासून आनी एक करता तेन्ना वेगळे वेगळे विशय जशे आमी फ्रूट रिसायटल आसतली सिद्धी पणजीचे काराचे मागीर गजल आसतली हाजे फोंड्याचो मागीर चंद्री धेमाका म्हणजे वेलकमींग न्यू इयर वा अशे खूब प्रोग्राम आसतले जे लोकांक एंटरटेन करपाक आनी खुबशी गर्दी पडटा. हांव सगळ्यांक तुमच्या माध्यमांतल्यान मागूंक सोदता की दे शूड विजीट द फेस्टिवल. भुरग्यां खातीर एंटरटेनमेंट आसा आनी आमचे ऑल गोवा बॉडी बिल्डींग कॉम्पिटिशनूय आमी म्हणजे आमचे स्टेजीर आमी युवा कुडचडे भुरगे करता. अशें करून खुबशे कॉम्पिटिशन होम मिनिस्टर कॉम्पिटिशन मागीर तुजे स्कूल चिल्ड्रन कॉम्पिटिशन फोक डान्स कॉम्पिटिशन आनी हें करता तेन्ना एकूच विशय की कल्चरल इव्हेंट जे आसा हे कल्चरल इव्हेंटा भितर लोकांनी पळोवचें आनी तितून पार्टिसिपेट जावन जी आमची दायज म्हणटा आमी हें फुडें व्हरपाचें काम आमचे दयानंद कला केंद्र कुडचडे करता. हांव ताका सगळ्यांक शाबासकी दिता आनी इतलेंच मागता लोकां कडेन की तुमी जशे प्रसिद्धी दिल्ली आसा फुडें हेचे पयलीं लोकांनी येवन हांगा खुबशे लोक येवन तेजे लाभ घेतलेलो आसा. हेय वर्साक सगळ्यांनी घेवचे अशें विनंती करता. जो आमचो उत्सव ही 8वी चंदेरी सेगीत जी आमी ह्या ग्रावंडार जी करतात ती 8वी चंदेरी उत्सव आमी बंद करतात. ताजे पयलीं 2 वर्सां आमी केल्लो तो मदीं बंद पडलो आनी आमच्या आमदाराक लागून तो परत चालू जावपाक पावलो आनी अशेंच हे 15 दीस करपाचो फाटलो इतलो उद्देश आसा की आमकां सेंट्रल लेवलाचेर पावतलो जाल्यार ते 15 दीस करचे पडटा. आनी जाता कितें पोस बघता की बरेच पयलीं लोक विचारता की बाबा केन्ना रे अजून कांय दिश्टीच पडना अजून कांय जमातो ना. तर ह्या चंदेरी इतलो भरपूर प्रतिसाद मेळटा म्हणून हांव चड आनी चड खुशी आसा. त्यो बरें चंदेरी महोत्सव जो आसा अशें सरकारी पातळीचे जे महोत्सव जातात तातूंत भितर स्टेट वायज जे कला पथकां आसा ती हाडटात पूण आमी चंदेरी महोत्सव जाता सगळे लोकल टॅलंटाक दितात. तातूंत भितर प्रायमरी स्कूल आसा हायस्कूल आसा हायर सेकंडरी आसा ते शिवाय वेगवेगळे कार्यक्रम आमी दवरतात जे लोकल टॅलंट वयर सरचो तेजे खातीर. तातूंत भितर चंदेरी क्वीन आसा कराओके सिंगींग आसा कराटे आसा योगा आसा खेळा मळार आमी कार्यक्रम करतात. ह्या फावटी आमी कॉलेज आनी हायर सेकंडरी हांचो वेगळो ग्रूप केल्लो आसा की तांकां टग ऑफ वॉर 1-to-1 टग ऑफ वॉर मागीर बॉल आवट हे स्पोर्ट्साचे खेळ दवरलेले आसात. आनी ते शिवाय टिचर्सां खातीर होम मिनिस्टर सेपरेट दवरला. स्कूल टिचर्स ज्यो आसात ओन्ली लेडीज त्यांच्या खातीर होम मिनिस्टर आनी सेल्फ हेल्प ग्रूप किंवा संस्था ज्यो आसात त्यांच्या खातीर वेगळे होम मिनिस्टर असे वेगळे वेगळे ग्रूप केल्ले आसात. तर अशा पद्दतीन हो कार्यक्रम फूल आमी एंटरटेनमेंट आनी लोकल टॅलंटा खातीर केल्लो आसा. तशेंच कुडचडे मार्केट असोसिएशन जे आसा तांणी रिक्वेस्ट केले की आमकां क्रिसमसाचें गिरायक ह्या चंदेरी खातीर जायना त्या खातीर आमी तो फुडें व्हेला 28 तारखेच्यान. कित्याक खुबशे लोक विचारताले की अंदू लेट कित्याक काय म्हणून. तर त्या खातीर आमी तो एडजस्टमेंट केल्लो आसा आनी आमकां NOC बी मेळून ऑलरेडी काम स्टार्ट जाल्लें आसा. की तुमी सगळे ट्रेडिशन आमगेले वयर काडपाक वावरता. सो तशें आनी कितें प्रोग्राम आमी करपाक शकता कुडचडेन की कुडचडे चंदेरी फेस्टिवल आमी करता ट्रेडिशन फुडें मारता. हय आज हांव आतांच आमचे ऑल इंडिया चॅस टुर्नामेंट गव्हर्मेंट कॉलेज केपें जे आमचे कुडचड्या वयल्या भुरग्यांक आमी इनोवेशन 5 दिसांचो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक हातभार लावन तो हांवें ओपन केला. आनी
एडवर्टायजमेंट जे चेस प्लेयरा भितर दिता तशेंच आतां फुडें सम्राट क्लब आनी रवींद्र भवन कुडचडे यांचे दोनूय जोड पावल्यान आमी कल्चरल इव्हेंट भितर कल्चरल म्हणल्यार एकाडेमीक इव्हेंट टायप अलॉंग विथ स्मॉल कल्चरल एक्टिविटी जे वेगळे भुरग्यांक जे आमच्या मतदारसंघात आसा ताका स्टेज प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय, अशें क्विज कॉम्पिटिशन, डमशराज, मागीर वन एक्ट प्ले अशें करून ते आमी जानेवारी एंड फेब्रुवारी फर्स्ट सुद्दां करपाचें आसा. सो अशे खुबश्यो गोश्टी आमी करता आनी करता तेन्ना एकूच विशय की कल्चरल इव्हेंट करता तेन्ना फाटीं आमी ब्रिंडा दिसा ब्रिंडाचो जो तेवार केल्लो तेन्ना सेल्फ हेल्प ग्रूप आमचो 50 सेल्फ हेल्प ग्रूप पार्टिसिपेट जाल्ले, म्हणजे धालो हे आमचे स्टेजीचेर रवींद्र भवनाचेर. सो अशें करून खुबशें चालू आसता आमचें. पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव लोकां कडेन मागता आमच्या मतदारसंघाक की म्हाका येवन जे आनी कितें जर वेगळें करपाक जाय, कित्याक रवींद्र भवन कुडचडे वेगळे कार्यक्रम करताच आनी करता तेन्ना कल्चरल इव्हेंट आमी हाडटाच. आतां हे करता तेन्ना आनीक जर लोकांक जर विशय कितें आसा जाल्यार फुडें व्हरपाचें आमचें कांयच प्रॉब्लम ना. लोकांनी येवन सजेस्ट करचें आनी मुद्दम हांव संगीत नाटक आसता आमची ही 8 दिसाचो कार्यक्रम आसता, पूण लोकांची उपस्थिती आसतना मातशें फाटीं फुडें जाता, कित्याक अल्टिमेटली कार्यक्रम केले लोकांची उपस्थिती ना जाल्यार फुडें कशें जातलें. तेजे खातीर आमी व्हडलो ऑडिटोरियम करनासतना आतां न्यू ऑडिटोरियम 210 सीटर चालू आसा, एक 2-3 म्हयन्या भितर रेडी जावपाक जाय. आनी स्पेशली रवींद्र भवन कुडचडे हांव पळयता भुरग्यांची गॅदरिंगां खूब जाता, म्हणजे दीस टायम अरावंड 15 स्कुलां वेगळे कॉलेजी अशें येता आनी तांकां लेवल वाडोवपाक सोदता. सो तोय ओपन एअर थिएटर जो आसा म्हणजे नॉट इन राष्ट्रीय पातळीचेर म्हणजे फॉर गॅदरिंग ऑर्गनायझेशन तें आमचें चालू जातलें. सो हे सगळें करपाक बेसीक कल्चरल जे आमचे रवींद्र भवनूय आमी हांगा आतां क्लासरूम करता, म्हणजे ते फेब्रुवारी मार्चान इनॉग्रेट जातले. सद्या 3 क्लासरूम चालू आसा, म्हणजे आमी तबला शिकयता, हार्मोनियम शिकयता, गिटार शिकयता, मागीर ड्रम शिकयता. पूण बाकीच्यो गोश्टी जावपाक जाय म्हणून आमी 10-12 क्लासरूम आमी वाडयले. सो म्हाका दिसता येता त्या वर्साक भुरग्यांनी तुमच्या माध्यमांतल्यान कोणाक कितें जाय जशें भारतनाट्यम, आमचे ट्रेडिशनल सगळे भुरग्याचे जे डान्स फॉर्म आसा वो वोकल आसा वा आनी कितें आमी भुरग्यांक फुडें व्हरपाचें काम आमी करतले. आनी कशें स्टॉल प्रेफरन्स कोणा पयलीं दितले, प्लस हायजीन म्हणल्यार आमी पळयता की गोबी मंचुरियन बी ते दुकानां आसात. प्लस तिसरें म्हणल्यार आतां तो इशू चालू आहा की मुस्लिम्स आनी कॅथलीक एलाव आसनात थोडे कडेन आनी म्हणल्यार तेंची शॉप्सां, सो ते बी कितें कोण उलयता की तूं घालता आनी अशें प्रेसांनी आयकुपाक मेळटा. सो तेजें कशें आसतलें तितून भितर? तेजें म्हाका दिसता तेजेर चड उलयनासतना अशी आमी सगळे एक चंद्री फेस्टिवल म्हणजे सगळ्याक घेवन फुडें वचपाचें काम. तितून भितर रिलिजियस डिफरन्सीस अदर डिफरन्सीस हें कांयच ना. फाटीं जो इशू जालो म्हणजे डेप्युटी कलेक्टरान एड्रेस केला तो इशू ऑलरेडी मिनेट करून तो काबार जाला. तुमी आपणाचे हेतू हाडलेलो आसा. गोंयान जे लोक आसा सगळे एक आसा, लोक वांगडा काम करता आनी ही आमीच न्ही, हे पुर्वजांनी दवरलेल्यो वस्तू आसता. आतां कितें आसता, आतां आमचे थोडे लोक भायर वयता आनी कमी जाता म्हूण भायले जे गॅप फील करपाक दुसरे लोक येता. सो अशें खुबशे हांव ट्रेडिशनल जे आमचे लोक जे काम करताले हे आतां तशे भशेन गोंयान ना करपी. कोण तरी येवपाक जाय, कित्याक व्हड जो केन्ना उरना. गोंयान जर लोक ना भायले येवन फील करतले, तो भशेन ते जाल्ले आसा. तितून भितर म्हाका दिसता हे चड ना उलयता. हांव इतलेंच सांगता की आमी कुडचड्यार आनी सरावंडींग एरिया सगळे जावं ते आमचे हिंदू भाव, कॅथलीक भाव, मुस्लीम भाव खंयचेच हे सगळे एकठांय जावन आमी कामां करता आनी हेचे फुडें तशेंच जातलें. रिलिजियस जे आसा ते पयर म्हाका कडेन कोण तरी कोंकणी रोमी लिपी खातीर येयल्ले, तेजोय हांवें तांकां सरळ सांगलें कोंकणी भाशा जी आमची भास आनी ही लिपी म्हणटा पळय ती इज एकूच दोनूच न्ही, तितून मायनॉरिटी लिंग्विस्टीक कितें येता. हांवें तांकां सरळ सांगलें असले कोंकणी भाशेचे विदमन करनाका. कोंकणी भाशा भितर 5-6 लिपी म्हाका खबर आहा आनी देवनागरी आहा, रोमी आहा, बाकीचे खूब लिपी आहा. तितून भितर कोंकणी भाशा कसले लिपीन जावप आनी कशें जावप तें लोकांनी डिसायड करप. म्हाजे कडेन विचारलें तेन्ना हांवें सांगलें म्हजो तेंको आसा की जी शेड्युलान जे कोंकणी बसयल्या थंय खंयची लिप ना, ती कोंकणी भाशा म्हूण आहा. हांगा जेन्ना बील केल्लें तेन्ना ते 87 केल्लें तेन्ना हांव नाशिल्लो, तेन्ना देवनागरी म्हणून दिल्लें. देवनागरी भाशा लोक उलयता, बाकीचे भाशा लिंग्विस्टीक भाशा उलयता. सो खंय तरी पॉलिटिकल एलिमेंट करपाचो भाव जेन्ना ते करता तेन्ना स्ट्रिक्ट सांगलें की खंयचेच मायनॉरिटी लिंग्विस्टीक कोंकणी भाशा न्ही, सगळे लोक कोंकणी उलयता. हितून भितर तुमी जे नाकालेले विशय फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता करनाका, पूण हांव मानतलो की कोंकणी भाशा सगळे भाशेनी
म्हणजे बरयता ते भाशेनी देवनागरी दवरून आनी खंयचे भाशेनी बरयता म्हणजे म्हाका खबर आसा ते एसएमएन उलयतलो म्हणून सांगलें पूण ते खंय तरी मागीर हें करून की हांवें सपोर्ट केलो सपोर्ट करपाचो कोंकणी ही कोंकणीक आमी खूब सपोर्ट केला हे मतदारसंघात हांव येवचणी पयलीं आमदार हे हेका चळवळाक खूब जाणांनी सपोर्ट केला आनी खूब जाणांनी त्रास केले तेन्ना कोंकणी भाशा जातरी तशी रेकॉग्नायजेशन जालें हे शेड्यूल तरी आमची स्टेटहूड जाली नाजाल्यार कोंकणी भाशा जर आमची नाशिल्ली ह्या स्टेटहूड नाशिल्ले आतां वेगळे वेगळे विशय जेन्ना तुमी आतां विचारलो प्रश्न की लोक जे आमच्या गोंयांत आसा सगळे धर्म म्हणजे हें करनासतना खंयची जात बी पळयनासतना सगळे एकठांय आसा थोडे पॉलिटिकल क्लास जे आसता ते खंय तरी हो जे पॉलिटिकल एलिमेंट आसा ते बेश्टे लोकां भितर चळवळ करपाचो प्रयत्न करता पूण आमचे गोंयचे लोक शाणे आसा आनी आमचे चंद्री फेस्टिवल असो कांयच ना जे आमी इतले वर्सां करता कोणाची कंप्लेन ना आनी लोकल्सांक आमी प्रेफरन्स दिताच पूण कितें आसा खंयचे फेस्टिवल जाता आनी 15 दिसांचे फेस्टिवल जाता पळय तितून भितर खर्च जाता सरकार हे फेस्टिवलाक व्हडलोसो अनुचित हें दिना सो इट हॅज टू बी ऑर्गनायज बाय इट्स ओन मेकिंग इनिशियली आमी सपोर्ट केले आतां इट शूड सेल्फ रन आयुश्यभर सपोर्ट करप हे सारकें जायना सो हेजे खातीर प्रेफरन्स लोकल आसतले कोणाक जर दिवपाक जाय आमकां मेळचे आमच्या ऑर्गनायझेशन मेळचे आमी तांकां फर्स्ट प्रेफरन्स लोकल जे आसा एरियाचे आसा तांकां आमी प्रेफरन्स दितले पूण तांकां कितें दिवपाचें जाता बाकीचे 10,000 दिता तांकां बरें 7,000 8,000 करूं शकता फ्री दिवंक शकना कित्याक अल्टिमेटली इट इज अ इव्हेंट वीच हॅज टू फंक्शन आनी आमी कल्चरल जे आतां आमी वेवस्था करता आर्टिस्टांक जे वेस्टर्न झोनाचे आर्टिस्ट आसा तांकां रावपाची स्टेज जेवणाची स्टेज ट्रान्सपोर्टेशनाची स्टेज हे सगळे गोश्टी जेन्ना आर्टिस्ट येता तेन्ना करपाचो हो भावना फुडें वता तेन्ना एक कमर्शियल एंगलानूय पळोवंक पडटा कित्याक इट शूड बी सेल्फ सफिशियंट अजुनूय म्हाका लक्षांत आसा हांव काय नाशिल्लो दयानंद केला केन्नाचो पयलो हितून पूण आज तो मुर्तूबाब जो स्थापन केल्लो तेजे वांगडी सगळे आसा आमच्या वांगडा तो सांगतालो की आमचो दयानंद बाब तो आमचो आदलो चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना बॉड्सान काडून तांकां 100 रुपया दिल्ले आनी तेन्ना जे 100 रुपयान तो क्लब स्थापन केल्लो तेन्ना इतलीं वर्सां पयलीं म्हणजे ताका 50 वर्सां जालीं हे सगळी गोश्टी जेन्ना वयता तेन्ना आतां रिवायवल जो आसा हांव म्हणटा तरी तांचे फेस्टिवल रिवायव केले आनी आतां बरे भशेन चालू आसा बाजारवाल्याचे थोडो विशय आशिल्लो तेणी सॉर्ट आउट केल्लो आसा बाजारवाल्याचे जे प्रॉब्लेम आशिल्ले तेही सॉर्ट आउट केले सो सगळ्यांक घेवन आमी फुडें व्हरपाचो प्रोग्राम जो आसा हो चंद्री फेस्टिवल करता ओके थँक्यू थँक्यू